बेटा युधिष्ठिर खेळ डबल बारा आता तू द्रौपदी कोणाक लाय हे शकुने किरे उलयतात नाका रे पण म्हणतो दुसरो काय म्हणून घातलो अर्जुन तू तुझे तोंड सांभाळून रे तो कितलोय जाल्यार जाणतो आमचो धर्म आमकां तेच शिकयता पूण भैया तो तो द्रौपदीचो अपमान करता द्रौपदी कोणाक जाय म्हणजे द्रौपदी कोणाक लाय म्हटल्यार तुका कोंकणी कळना रे आता तुजो भाव सगळे हल्ला आता तेजे कांयच उरोवंक ना उरल्या ती फक्त द्रौपदी द्रौपदीच्या दुसरें नांव पांचाली बेटा दुर्योधन पांचाली म्हटल्यार कितें पांचाली म्हणल्यार कळना भाऊजी तुका तुका राजा कोणी केला तुम्ही हे तोंड फोटो उरता वाजो मेवणो म्हणटा तुका हांगाला धांवरून घालतलो धरून आमच्या मामाचो अपमान करशीत जाल्यार तुजें तोंड फोडटलो शांती बेटा दुर्योधन शांती हे शांती कोण शांती म्हटल्यार ती ही शांती हा म्हणटा द्रौपदी सोडून आनी कोण शांती म्हणटा सगळें राज्य हल्लो आता माझे कडेन कांयच उरोवंक ना उरला ती फक्त द्रौपदी आता हांव द्रौपदी कोणाक लायता भैया येतको सोबाना द्रौपदी आमची 5वी जाणांची बाय तुम्ही आमकां चारांक थोडी एकल्या तिका पणाक लावून घेवची ना तुका एकदां सांगल्यार कळना रे तोंड बंद कर तुजें युधिष्ठिर तू द्रौपदी कोणाक लायता का हावला तोंडच फोडटलो तुका माझ्या बाजाचे तोंड म्हणजे किती माडाचे आरसा दिसता रे अरे हे सगळं चालला तरी कितें रे तुझ्या आवडता घोळ झाला उभी राहा तुका लागून झाला महाराज तू वगीर आणि जे कितें जाता ते वगीर आवानी पळय अरे पूण हांव कसो पळयतलो म्हाका दिसतलें खंय अरे हे वखदां जाय पयलीं घे आता काय बेस बरें दिसले आता कराच जाय ते अरे हांगा वखदां लायला म्हणून बेंचीर बी लायची अरे तुमचे कितें जाले कसली फकाणां करता तुम्ही काय काय उलयता मरे तुम्ही पहिले की आमचे नाटक जातले अरे ओ शासन पळय आनी तो काका द्रौपदी घेवन चिकन खावपाक गेला तो ह्या बाबा चिकन खाता बेगो दिता रे म्हाका त्या गुलाबीचे बरें लागना त्याच्या दिदीन तेका म्हाज्या वांगडा हांगा म्हणून घाल्ले बरो विश्वास धरून अरे हांव तेका आंगोर धरून 2 मिनटां बुद्ध म्हणून भायर गेलो अरे आंगोरान पळयता जाल्यार गुलाबी आनी काकाय गायब काका तेका घेवन चिकन खावपाक गेला अरे मुंबईची चेडवा तशीच ती भायर भोंवपाची शेवणी कारण मुंबय रात आनी दीस ना खंय भाव खंय चल कोण कोणाक इतराना आनी आमच्या गावात रोखडेच खबरो करता सम्या तुका सांगून दवरता तू जर तेचे भानगडीत पडशी जाल्यार तुका दारान उबो करतना डोक्या मोडून घालतलो बेरान तेजे भानगडीत पडना जाल्यार पुरो बेऱ्या फाटीतून तेका बरें घुसपटायले मरे तो बरें आसले पीठ पाल्ले पीठ रे गव्हाचे पीठ अरे शिरो रव्याचो कसो आसता पयलो पाड म्हणून शिरो दिवपाचो आसतलो अरे चला चला तुमचे प्रॅक्टिस चालू करा राव मातशें तेंकां येता जाल्यार पळोवया आमकां पळोवपाची गरज सांगलेली अरे तुमचे कितें हांगा तुम्ही कितें चिकन खावपाक गेलेली काय चिकन करपाक रे सॉरी हा आमचा मातसो वेळ जालो त्या चिकन वाल्यांनी चिकन करून मातसो वेळ लायलो कितें सांगतलो तुमकां चिकन खावपाक गेलो चिकन खावपाक मोहिताची मम्मी म्हणून लागली मास करा रोखडेच करून दिता तिणी चिकन करपाक एक वर काडली आणि तुम्ही खाता म्हणसर 2 वरां काडलो आम्ही सगळे तुमकां रावल्या अरे तुम्ही पूण आमकां कित्याक रावल्या तुम्ही प्रॅक्टिस सुरू करपाची न्हू एक गुलाबी तू रेडी आहे गो आम्ही सुरू करूया अरे सुरू करून कितें जाता कमेस कर आम्ही सोमतो दुसऱ्या हांगा सुरवात करूया गुलाबी आणि काका आवड असे नाका रे ते आणि मरी चालू करू नाका आम्ही ते चालू करूया युधिष्ठिर द्रौपदी कोणाक लायता म्हणजे रोखडी साडी सोडोवपाक मेळटली न्हू चल कर कर कितें करता तें कर अरे ये बायसे गेले अरे काका किती आहे अरे दुःशासन यो यो येईल तू द्रौपदीची साडी सोडून मेळटली म्हणल्यार रोखडें धांवून येयलो खंय भोंवता रे तुम्ही काय मारे ना म्हाका तुझी चिंता कांयच कळना म्हाका
म्हाका मरे गुलाबीची चीज ना मरे बरी दिसाना. सॉरी हा ते आहे चिकन मातशें तीख खालेली म्हणून ते कचरण आयले. पांढरे कशे तेका तोंड लागला. गुलाबी यू आर ऑल राईट नो. कॅरी ऑन. सर शकुनी सुरुवात कर. आणि वाट आता तुझी घेऊया. अरे तू तुझे पुढे चल. चल चल चलेचा. चलेता हलून गेलो डबल 12 अच्छा तू द्रौपदी जिंकलो बाबा हांव द्रौपदी जिंकलो. आता म्हाका जाय तेच करतलो. भैया मुबारक हो भैया मुबारक हो. आज तुझे स्वप्न पूर्ण झाले. आज तुझ्या अपमानाचा बदला घेवपाक वेळ आयलो. भैया वो न्याय न्हू अन्याय. ही सगळी या छोकरीची धोकेबाजी. अर्जुन चूक झाली माझी. माफ कर म्हाका. हांवें तुजें आयकपाक जाय आसलें. भैया ते जालें तर जावं. हांव बळ मारता आनी हेजें तोंडूच फोडटा. अर्जुन कितें उलयताय तू तोंड सांबाळून उलय. अर्जुन तो आमच्या मामा सारको आसा. तेचो अपमान करू नाका. भैया हे पांडवांनी तुझा अपमान केलो. देखून तुझा बदलो घे. अरे ओ अर्जुन सुना तुमने त्या द्रौपदीन भरलेले सभेत माझा अपमान केलो. आय त्याचा बदलो म्हणून त्याची साडी सोडून हांव त्याची इज्जत या जगात उभयतलो. नहीं अर्जुन मेरी इज्जत संभालो. आज माझी लस तुझ्या हातान आसा. नाकी रे कित्याक घाल तुज्या साडयेक हात. कितें केलें गो? त्याने माझे पालो ओढलं मरे. माझा पालो ओढलं म्हटलं माझ्या इज्जती घाल घालत नाही. अरे तुका कोणी सांगले हात घाल म्हणून? माका खबर तुम्ही सांगले ना साडी सोड म्हणून. तुला सोडून दिलो. माझी तू कहा तुला सॉरी. हे पळय तुमकां सगळ्यांक सांगून दवरता. तुम्ही गुलाबी कोणूच हात लावता ना. गुलाबीक हात लायलो जाल्यार फक्त हांव. गो गुलाबी. काका सोबत रगडाने हात लायल्यार जाता. अब्बा हे मात तुमचे बरे मरे. अशें कशें जातले. याका हात लावपाक तू कितें व्हडल्या बापाय गेलो.